म्हजें नांव मिना आनी कोंकणी पार्काचेर म्हाका मिना गॉयस म्हणून वळखतात. पयले सुवातेर चिकाली बायोक्रुसेडर्स, हांकां हांव पोरती दितां. ताणें ही अनेक तरेची स्पर्धा घडून आमचे कोंकणी भाशेक मान दिलो म्हणून म्हाका एक सहयोग दिलो तुमचे मुखार आयचे पारगणे दवरपाक. ह्या चिकाली बायोक्रुसेडर्सान फावो आमच्या सगळ्या गोंयकारांची शाबासकी. आख्ख्या संवसाराच्या गोंयकारा भाव भयणींताय हांव मागतां हे पारगणे ही स्पर्धा हातूंत भाग घेवचो. जाता तितलें शेअर करचें, वॉट्सॅपार, फेसबुकार ग्रुपांनी शेअर करात. तर आयचें पारगणें अशें जावन आसा, व्हडीत तितू ल्हान जाता कितें सांग. परत एकदां सांगता, व्हडीत तितू ल्हान जाता कितें सांग.